हॅलो मोगचनो कशें आसात प्रत्यान तुमकां समेस्तांक स्वागत सुस्वागत। आदले फावटी हांवें देवान दुसऱ्या दिसा कितें सकट रचलें म्हणलें तिळसलें। आज हांव तुमकां देवान तिसऱ्या दिसा कितें सकट रचलें म्हणलें सांगूंक अपेक्षिता। ह्या विशयांत पयत बायबलांत उत्पत्तीच्या पुस्तकाच्या पहिल्या अध्यायांत वचन 9 तावन 13 पर्यंत आमी अशें वाचता। देवान म्हणलें आकाशापंदलें उदक एका सुवातेर जमा जावं आनी सुकी धरण दिसूं, आनी तशेंच जालें। देवान सुके धरणीक भुमी आनी उदकाच्या राशीक दर्यो म्हूण नांव दिलें, आनी देवाक तें बरें दिसलें। देवान म्हणलें भुमी वनस्पती उत्पत्ती करूं, सर जिनसाची बीं दितलीं झाडां आनी बियो आसल्या फळांचें रूप उत्पन्न जावं, आनी तशेंच जालें। भुमीन वनस्पती उत्पत्ती केली, सर जिनसाची बीं दितलीं झाडां आनी बियो आसलेल्या फळांचें रूप जालें। देवाक तें बरें दिसलें। सांज जाली, सकाळ आयली, हो तिसरो दीस उदेलो। अशें देवान आकाशाच्या पोंदा आसल्या उदकाक एका सुवातेर जमा जावंक सांगलें, आनी त्या उदकाक देवान दर्यो म्हूण आपयलें, आनी सुकी धरण वेगळी केली। सुक्या धरणीक देवान कितें म्हणलें भुंय म्हूण आपयलें। अशें देवान वनस्पती बीं दितालीं झाडां, बियो आसलेलीं फळांचे रूख इत्यादी ताणें तिसऱ्या दिसा रचलें। कितलें अद्भुत विशय न्ही गी। ताणें हें तरातरांचे फळ वस्तू, रुचीचे फळां, रंगरंगाची फळां रचलीं, सबात्राच्यो वनस्पती रचल्यो। हें पळयतना देव कितलो उरतो रचना जावन आसा म्हूण आमी जाणा जाता। आनी देवान 4थ्या दिसा कितें सकट रचलें म्हूण आनी फुडल्या विडियोंत हांव तुमकां तिळशितां। हे म्हजें चॅनल तुमी लायक करा, हेरांक शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा। देव बरें करूं। दुसऱ्या विडियोंत मेळया।